लेट आम्ही टाइम दिलो 5 कारण सगळ्यांक येवपाकूय बरें पडटा. आयचो जो मुद्दो जो आसा बेजिकली तो म्हटल्यार म्हादयचे उदक कशा प्रकारे डायवर्ट जाले हे पयर आमी पेपरान पळयलें. आमी लॉकडावना पासून आमचे चालूच आशिल्लें सांगप सगळ्यांक की लक्ष दवरा कारण आमी ते वचूंक शकना म्हणून माझा मित्र महेश मामरे आणि राजन केरकर सराक आणि आमचो विठ्ठल शेळके जो त्या वाठारात काम करता आणि म्हादईक लागून खूप काम करता हांकां फोन करून विचारले तुमचें लक्ष आसा न्ही काय म्हणून. त्या टायमार तेंच्यांनी सांगिल्लें आमकां लक्ष आसा आनी कांयच प्रॉब्लेम ना म्हणून. लॉकडावनाचो फेज जशी जशी फुडें गेली तशी तशी कर्नाटक सरकारान आपले चाल खेळपाक सुरवात केली आणि उदक जे म्हादयचे आमी म्हणटाले की डायवर्ट करतात तुम्ही डायवर्ट करतात ते आज आमी पेपरान पळयल्लें आसा डायवर्ट जाल्लें आसा. 10 ऑगस्टाक आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगिल्लें की इतली वर्सां सौदत्ती डॅम केन्नाच भरलो नाशिल्लो तो अचानक ह्या वर्सा सौदत्ती डॅम भरून ओव्हरफ्लो जावपाक कसो लागलो. तर आमचें तेन्ना म्हणणें आशिल्लें की म्हादयचें उदक मलप्रभेन कर्नाटकान डायवर्ट केलां आनी आमचें सरकार हें न्हिदलां आनी ह्या न्हिदिल्ल्या सरकाराक जागो करपाचो तो एक आमचो प्रयत्न आशिल्लो. तो असफल प्रयत्न आमी केलो कारण आमचें सरकार जें न्हिदलां तें आजुनूय न्हिदलां कारण कोविडाच्या धंद्याच्या नांवान जे कोविडाचो जो धंदो चलिल्लो आहे सरकारान त्या धंद्या फुडें ह्या सरकाराक म्हादयचें पडलेलें ना मोल्याचें पडलेलें ना आनी मेळवलीचें पडलेलें ना. सगळो धंदो कोविडाचो ह्या सरकारान करून दवरलेलो आसा. काल सगळ्यांनी आपल्या उक्त्या दोळ्यांनी पळयलां की कशा प्रकारचें उदक ह्या वटेन वचपाचें गोंयच्या वटेन येवपाचें मलप्रभेच्या वटेन कर्नाटकान वळयल्लें आसा. रिजनल बाब जे आसा ते आपलो मुद्दो मांडटलेच कारण तांचे कडेन खुबश्यो अश्यो गजाली आसा ज्यो तेंच्यांनी एसेंब्लीनी प्रखरपणे मांडिल्ल्यो आशिल्ल्यो म्हादईक लागून तेही तुमच्या समोर ते मांडटलेच. पण आमी फाटल्या खेपे जेन्ना उलयल्ले तेन्ना हांवें एक प्रश्न विचारलेलो प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवाच्या माध्यमांतल्यान की जेन्ना कर्नाटक गव्हर्नमेंट डीपीआर नवीन डीपीआर प्रेझेंट करता तेन्ना आमचे गोंयचे सरकार कितें करता. आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान खंय जेन्ना कर्नाटकाचो डीपीआर आयलो तेन्ना पत्र बरयलें जल शक्ती मंत्र्याक की आमकां विचारल्या शिवाय तुमी कांय करचें न्ही म्हणून. आमी कांय तें पत्र पळोवना पण अशें मुख्यमंत्र्याचें स्टेटमेंट आनी ताजेर फुडें तेंच्यांनी स्टेटमेंट केलो की जल शक्ती मंत्र्यान आमकां सांगलां की आमी तुमकां सांगपाक बांदील ना म्हणून. म्हणजे आमच्या मुख्यमंत्र्याक कचरो करून उडोवपाचें काम जें आसा पळय त्या केंद्रीय मंत्र्यान करून उडयल्लें आसा. हें एवरी टायम जाल्लें आसा. म्हणजे जेन्ना जावडेकर येता तो कचरो करून उडयता जेन्ना कोणी हांगा येवं कारण आमचे 2 खासदार थंय 27 खासदार म्हणजे गोंय ही कचरापट्टी गोंय हे कोल हब गोंय हे पोर्ट हब हे करपाचो जो ह्या सरकाराचें कट कारस्थान जें आसा पळय तें कट कारस्थान लोकांक दोळ्यान उक्त्या दोळ्यान दिश्टी पडटा. पूण हो सगळो कोरोनाचो भंय घालून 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 सगळ्या लोकांक घरा बसयल्यात आनी रातची कामां जी आसा पळय ती सगळी सरकार करतात. तेच रातचें काम कर्नाटक सरकारान केलें म्हादयचें उदक वळोवन. तेच रातचें काम केंद्र सरकारान केलें 3 मोलेचे प्रोजेक्ट पास करून. जे प्रोजेक्ट आमच्या म्हायती प्रमाणे काँग्रेस गव्हर्नमेंटान जे जयराम रमेश जे आशिल्ले तेंच्यांनी रिजेक्ट केल्ले प्रोजेक्ट ह्या सरकारान पास केल्ले आसा. तेय बीन प्रेस कॉन्फरन्सान जेन्ना सगळे लॉकडावन आशिल्ले सगळे भयाचें वातावरण आशिल्ले अशा प्रकारे काळखान रातचे काळोखान हे चोरयांनी काम करपी सरकार जो आसा पळय त्या सरकाराचो आमी निशेध करता. आयज लोकांक कळून चुकतले की आज म्हादई डायवर्ट केल्ली आसा. अजून पर्यंत कर्नाटकाचो डीपीआर सरकारान केंद्र सरकारान पास केला की ना तोही कोणाक खबर ना. आमच्या गोंय सरकारान जो डीपीआर प्रेझेंट करूंक जाय आशिल्लो तो कितें केला की ना होय कोणाक खबर ना. आमचे सरकार अजून पर्यंत ह्या हेजेर सायलंट कित्याक आसा असो प्रश्न हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याक विचारूंक सोदता ह्या प्रेस कॉन्फरन्सा माध्यमांतल्यान. कारण इतल्यो सगळ्यो गजाली जेन्ना घडटा त्या टायमार आमचो मुख्यमंत्री ओग्गी बसला कारण त्या आमच्या मुख्यमंत्र्याक शटअप केल्लो आसा केंद्र सरकारान. तुका जर खुर्ची जाय जाल्यार तूं उलयनाका. आनी अशेंच खूब जाणांक ह्या सरकारान शटअप केल्ले आसा. हांव तेंची नांवां घेना नांव फुडल्या खेपे घेतलो. आमचे जे मोठे मोठे एनवायरमेंटलिस्ट गोंयचे नामनेचे पर्यावरणवादी जेंच्यांनी खूब पर्यावरणाची स्टडी केला पर्यावरणाचेर काम केला आणि आता बायोडायव्हर्सिटी बोर्डाची खुर्ची गरम करता पळय तांकां सवाल विचारता आयज टायम आयल्लो आसा ती खुर्ची तुमकां इम्पॉर्टंट आसा
की जे पर्यावरणाचे तुम्ही काम करतले ते तुमकां इम्पॉर्टंट आसा, तुम्ही वोकल जावचे पडटले, तुम्ही भायर सरचे पडटले. आज आम्ही तुमची नावां घेणार, पण जर तुम्ही टायमली भायर सरून तुम्ही क्लियर केले ना, तुम्ही कोणा बरोबर आसा, ते सरकारा बरोबर आसा काय पर्यावरणा बरोबर आसा ते जर तुम्ही ओपनली सांगिनात जाल्यार फुडल्या प्रेस कॉन्फरन्सान आमकां तुमची नावां घेवची पडटली. माफ करात. हे सगळे परिस्थिती जी आसा पळय ती परिस्थिती निर्माण ही काळखान केल्या, परत एकदा सांगता. आणि ह्या सगळ्या गजालींक कारणीभूत जो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत, जेका आमी एक्सिडेंटल सीएम म्हणटात. हे सगळे जे चालू आसा पळय ह्या हेचेर जर लज आसा जर आसा आमच्या मुख्यमंत्र्याक जाल्यार त्यांच्यानी राजीनामा दिवचो. आमी केन्नाच्यान मागता, कारण ही इज इनकेपेबल, ताका व्हॅल्यूज ना असो मुख्यमंत्री ह्या गोंयांत, ज्या गोंयचे लोक जे आसा पळय ते समृद्ध लोकांक हो मुख्यमंत्री न्ही. आणि त्या खातीर तरी लज धरून आमच्या मुख्यमंत्र्यान रिजायन करचो आशिल्लो अशें म्हाका तरी दिसता, प्रोग्रेसीव फ्रंटाक दिसता. हांव बाब रिजनल तांकां विनंती करता की तेंच्यांनी प्रेसाक संबोधीत करचें. एक आमदार म्हणून कुडतरकारान म्हाका निवडून हाड म्हणून हांव आयला आनी विदाउट एनी पार्टी एफिलिएशन कित्याक तें सांगतो. आज गरज आहा एक इश्यू गोंयकारांक लागपा इश्यू युनायटेडली फायट करपाचो इश्यू गरज आहा. पॉलिटिक्स युनायटेड करपाची गरज ना, इश्यू युनायटेड घेवपाची गरज आहा. ताका लागून हांव आयला आनी हांव चोयता की प्रोग्रेसीव तुगेले हे आमचे म्हादे इश्यू कितको घेतात ते. आणि हो इश्यू घेता आसतना आय हॅव सीन हाव दे हॅव इवन पुट अप दिस इश्यू. आतां ट्रायब्युनलान जेन्ना ऑर्डर दिली तेन्ना आमगे एजी गेले स्टँड जावपा जाय आशिल्लें, व्हेरी क्लियर. ऑर्डर दिली काय ना इमिजिएट put a court receiver and check how much water has been diverted, how much is diverted into the Khalsa Bandura, how much is been diverted to Malaprabha, how much is diverted and what is coming to Goa. आमगे गोंयच्या गव्हर्नमेंटाक स्टँड जावपा जाय आसलें. गोंय सुद्दां तें कितकोन फुडलें यूज करपाचें to see that optimum benefit is reached and that we save whatever we get. आमकां आतां उणी मेळटा as per the order इलेक्ट उणी मेळटा ते ऑर्डरीचेर कितको करेक्टीव स्टेप्स घेवपा जाय आशिल्ले, कांय केलें ना. म्हादय तुगेले वायल्ड लायफ सँच्युरी आहा ते सँच्युरीची एनओसी दिता आसतना फॉर द एनवायरमेंट मिनिस्ट्री आमगे ऑब्जेक्शन जावपा जाय आशिल्लें. कांय ना, एब्सोल्यूट कांय ना. म्हणजे जे मनोहर पर्रीकरान 2012 एक लेटर दिन पडे ती कारस्थान स्टार्ट केल्लें ते आज कारस्थान कंप्लीट केला ह्या गव्हर्नमेंटान. आनी हांव विचारता ह्या गव्हर्नमेंटा कडेन तुगेलो गोंयची इंट्रस्ट सांबाळपाचो इंजिनियर म्हादय वॉटर रिसोर्सीस बोर्डान वो जावन वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटान खंयच ताणें नांव घेवचें, ताणें तेगे नांव घेवचें. बरें गोंयकारांगे नांव आहा काय घेवचें. कित्याक खरो पड इंट्रस्ट आहा तो खास करून गोंयकार जावपा जायो. कित्याक तेका इंट्रस्ट आसतली गोंयकारांगे इंट्रस्ट सांबाळपाची. हे पासून ना, गव्हर्नमेंटाचे लक्ष पासून ना. फकत कितको पावर उरपाचे, कितकोन 10 जाणां भितर घेवपाचे, कितकोन आनी जाणां फुडल्या भितर घेवपाचे आनी कोणा फोडपाचो आनी कोणा गव्हर्नमेंट कितको सांबाळपाचें काम आहा. गोंय सांबाळपाचें, आमगे इश्यू सांबाळपाचें एब्सोल्यूट इंट्रस्ट ना. म्हणजे जे इंट्रस्ट सांबाळपा आहा आमी हिक्ती घेतले सगळे म्हणून हो प्लॅन म्हणजे गव्हर्नमेंटा गेली हेतू लोकां समोर हाडटा ते. सो मुगे मागणे लोकांक नेक्स्ट इश्यू पडे आहा तो एक कोलाचो, दुसरो इश्यू पडे आहा तो तुगेलो हेजो नाव तुगे मोलेबल प्रोजेक्ट येता इथे. कोल इश्यू इज सेपरेट एंड डबल ट्रॅकिंग इज सेपरेट. डोंट मिक्स. कोल म्हणटा मेन इश्यू, डबल ट्रॅकिंग आनी मोले इश्यूज सायमल्टेनियस ते. आता हे सगळे इश्यूआंचेर आमगे निश्चित आहा. म्हादय ही विकली म्हणून आमी सदांच असेंब्ली उलयताले, आज परतून हिंग उलयता. सो आमगे लोकां कडेन हांव मागता प्लीज स्टँड अप फॉर इश्यूज नाव बिफोर इट इज टू लेट.
तुम्ही म्हटले लेट आज किती येईल काय म्हणून हांव असेंब्लीक 2012 सान इश्यू घेयत आहा इवन कोलाचे सांगतो एकलो इश्यू हांव घेयत आहा फ्रॉम रायट फ्रॉम वास्को फिलिंग ऑफ बाय पोर्ट्रस टू कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स फिलिंग कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सा पासून फिलिंग केला कजिनो हे घालपाक बिल्डिंग घालपाक तो पासून इश्यू घेतलो हांवें सो रायट फ्रॉम बोगदा लँड टू ऑल इश्यूज हांवें असेंब्ली रेज केलो हाय म्हाका कोणाच्यान म्हणपाक येना की हांवें रेज केले म्हण इश्यूज इवन आता तुगे पोर्ट बिल पण येवपा आहा हांव एकलो आमदार पोर्ट बिलाचे उलोवपाक अमेंडमेंट टू पोर्ट एक्टाची अमेंडमेंट जावपा आहा तेजे स्वीपिंग पावर्स दिला आहे प्रायव्हेटायज करपाक पोर्ट ट्रस्ट सारको प्रायव्हेटायज करपाक म्हणजे ते अदानीक आनी सगळ्यांक कॉर्पोरेटांक इकपाक होलसेल इकपाक प्लॅन चालू आहा सो आमी मागतात प्लीज स्टँड अप दिस इज आवर लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी अँड वी आर देयर विथ द पीपल गरज पडटा खंयच्या लेवलाचेर सपोर्ट करपाक हांव तर रेडी आहा आय एम टेलिंग इट व्हेरी क्लियरली म्हणजे कोंगान भाशेन सांगता इंग्लीश भाशेन सांगता सारको स्पश्ट उतरान सांगता की आमी लोकां बरोबर रावपाक रेडी आहाय प्रजन सराक विनंती करता की त्यांच्यानी प्रेसाक संबोधित करचें 2 दीस फाटी म्हादय डायवर्ट जाली मलप्रभेन कर्नाटका सरकारान केली ही एक शॉकिंग गजाल मिडियान आमच्या मुखार हाडली आणि रजनीनाथन म्हणले त्या प्रमाणे मिडिया हॅज ऑलवेज बीन हायलायटिंग दीस म्हादय इश्यू आणि तो इश्यू जे डायवर्ट केले म्हणून सांगले तरी आसतना देर वॉज टोटल सायलन्स इन गोवा म्हणजे जो निषेध जावपाचो तो इमिजिएट जालो ना सरकारा तर्फे तर जालोच ना सो आमी एज प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा हाजेर आमी टोटल म्हणजे प्रोटेस्ट निषेध करतात की कित्याक सरकार इज सायलंट अबाउट दिस इश्यू 2017 कणकुंबी हांगा ताणी कॅनाल बांदपाक सुरवात केली आणि मागीर जेन्ना म्हादय बचाव अभियान आणि गोवा सरकार सुप्रीम कोर्टान गेले तेन्ना कर्नाटका गव्हर्नमेंटाचेर सुप्रीम कोर्टान स्टे हाडलो की दे कॅनॉट डिग द कॅनाल ते सील करत सो दे सील्ड इट दे ओबेड द ऑर्डर एंड सील्ड कर्नाटका गव्हर्नमेंट ओबेड द ऑर्डर ऑफ द सुप्रीम कोर्ट एंड सील्ड इट पण जेन्ना हो लॉकडावन पिरियड जालो फ्रॉम मार्च टू सप्टेंबर ताणी थंय परत होल्स डिग केले ते सील केले ते काढले अँड दे हॅव डायवर्टेड द वॉटर द कळसा भांडुरा जे आसा विच फ्लोज नॅचरल कोर्स फ्लोज इन टू गोवा इन सत्तरी ते ताणें मलप्रभेन डायवर्ट केले सो ही अशी वस्तुस्थिती आसा अँड गोवा इज सायलंट वी एक्सपेक्ट द वॉटर रिसोर्स मिनिस्ट्री द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा टू प्रोटेस्ट म्हणजे हो प्रोटेस्ट सामको लार्ज हातून जावपाक जाय दिस इज अ व्हेरी व्हेरी सिरियस इश्यू आणि कर्नाटका गव्हर्नमेंट हॅज गॉन अहेड डिफायिंग द सुप्रीम कोर्ट स्टे म्हणजे कितले तांकां पावर आसा आणि ही पावर तांकां खंयच्यान येता जस्ट बिकॉज दे आर गिविंग 27 MPs टू द सेंटराक ते बुली करतात सेंटर इज क्वायट अबाउट इट अँड दॅट इज आम्ही फक्त 2 MPs दितात सो गोवा नेग्लिजिबल पॉलिटिकली सो बेस्ड ऑन द पॉलिटिकल इक्वेशन्स this water has been diverted so defiant attitude Karnataka government is all Supreme Court have disobey korun they divert korun they whole stick korun they have diverted so we have to stop this immediately the Supreme Court has to intervene up to already cases asat Goa government ची case asa Goa government has been fighting okay so Madai Bachao Abhiyanachi asa I am one of the members of Madai Bachao Abhiyan so ह्यो सगळ्यो cases असताना हे जाल्ले आसा So now Goa government has to take, I appeal to the Chief Minister of Goa to take serious cognizance of this, not to remain silent on this, also to the Water Resource Ministry and see that Karnataka yata diversion of they immediately stop जावपाक जाय. So आणि status quo maintain करपाक जाय. जो Supreme Courtan direct केला तो status quo. Which they had obeyed and now they have disobeyed. So this is a very very serious issue. Where ही जी press conference आम्ही घेतल्या under Progressive Front of Goa, specially to protest, आमचो निषेध व्यक्त करपाक.
And media is the only way which always supports and helps us in raising our voice. So we are protesting through this. Later on, what we are going to plan, what is our future course of action, we will deliberate on this and we will convey to the press. So at the moment, we strongly protest against it and we ask the Chief Minister to take serious cognizance of it and bring it to the notice of the center. That center गोयचोच आमचोच बीजेपीचोच गव्हर्नमेंट आसा, सो ही हॅज टू अपील टू द सेंटर अँड गोयचो इंटरेस्ट जो आमकां तेन्ना एनवायरमेंट मिनिस्टर आशिल्लो जावडेकरान सांगिल्ल्यान सगळी बंडलां मारिल्ली की गोयचो इंटरेस्ट केन्नाच हार्म करचे ना म्हणून ताणें केल्लो आसा. सो this appeal goes to the Chief Minister to intervene and stop the diversion immediately on a priority basis. Similarly, मोलेचो इशू चलता, मेलावलीचो इशू चलता, 3 M चलता सध्या, मोले, मादय and मेलावली. All three are serious issues and all three are concerned with environment and destruction of Goa. म्हणजे मादय गेली, मोले वतले, बायोडायव्हर्सिटी हॉटस्पॉट वर्ल्ड हेरिटेज तो वतलो आणि मेलावली वतले. म्हणजे असे सगळे काढून Goa government is trying to give away Goa to for degradation, destruction of environment. राजन घाटे विनंती करता की आयज म्हाका सांगपाक दिसता की हो जो सरकार जो जावन आसा हो कॅपिटल आसता काय कॉर्पोरेट आसा, हो म्हाका एक प्रश्न पडलो आसा. कारण आयज आमी जर पळयता जाल्यार चीफ मिनिस्टर म्हणून आमचो प्रमोद सावंत सांगतालो म्हादई आपली आवय म्हणून, आनी आवयकूच तुमी भाड्याक घालता काय कितें हो एक प्रश्न पडटा म्हाका. आयज म्हादईचो इश्यू जेन्ना सुरू जालो तेन्नाच्यान खुबशे जाणांनी हेका योगदान दिलें आनी खास करून मिडियान तेका खुबसो योगदान दिवन तेका फुडें व्हेलो. पण फाटल्या दिसांनी आमी एक पत्र बरयल्लें प्रायम मिनिस्टराक आनी तशेंच चीफ मिनिस्टराक की सांगलेलें की तुमी बफर झोन जो आहा तो डिक्लेअर करा म्हणून. पण अजून पासून खरं म्हटल्यार चीफ मिनिस्टरान तो डिक्लेअर करूंक ना. म्हाका दिसता हो जो चीफ मिनिस्टर जो आसा हो गोंयचो राखणदार न्ही, हो राखणदार जावन आसा भायल्या लोकांचो, कॅपिटल राष्ट्रांचो किंवा कॉर्पोरेटांचो. म्हाका त्या खातीर म्हाका सांगपाक दिसता आयज जर पळोवंक गेल्यार सगळे जाण बायोडायव्हर्सिटीचे सांगता व्हडले व्हडले एनवायरमेंट व्हडले सांगता पर्यावरणाचे, आयज ओगी कित्याक हो प्रश्न तुमकां खरें म्हटल्यार तुमी सरकाराच्या वतीन उलयता काय जनतेच्या वतीन उलयता काय तुमी खरंच गोंय राखपा खातीर उलयता, हो प्रश्न हांव तुमकां विचारूंक सोदता. कारण आयज पर्यावरणवादीन खरें म्हटल्यार फुडें सरोंक जाय आसलें. लोकांक खुबश्या लोकांक आयज भंय दिसता भायर सरपाक कित्याक कोवीड आसा ह्या खातीर. पण कोवीड आसून सुद्दां जर कर्नाटका आपूण म्हादई डायवर्ट करता आनी आमच्या गोंयांत सुशेगाद न्हिदलेलें आसा, गोंयांत सरकार न्हिदलेलें आसा. हांव सांगपाक सोदता प्रमोद सावंताक की तुका खरेंच गोंय जाय काय आनी कितें जाय तुका. तुमी फक्त जे मंत्री बसल्या ते फक्त तुमची खुर्ची गरम करपाक काय कितें हो एक प्रश्न आसा आनी तो जाता तितले बेगिना सॉल्व करपाचें हांव ह्या सरकारा कडेन मागता. कारण हे सरकार जर करिना जाल्यार हांव जनते फुड्यान सांगूंक सोदता गोंयच्या जनतेक जर तुमकां गोवा जाय जाल्यार तुमी उठा. कारण हे राखणदार जे आसा ते फक्त आपली आपली खुर्ची आनी आपली संपत्ती कितली वाडोवंक जाय हे वाडयत रावतले. त्या खातीर बहुजन समाजान आनी तसोच गरीब लोकांक हे उठोवन हे खरें म्हटलें कास धरून आयज आमी सगळ्यांनी एकठांय जे कितें आमचे मतभेद आसा ते मतभेद कुशीक काडून एकूच आमी असो एक मंच तयार करून त्या मंचा फाटल्यान आसपाचें गरज जावन आसा. म्हणून आयज हांव प्रोग्रेसीव फ्रंटाक हितूनसून हांव उलयतां आनी हांव लोकांक उलो मारता की सगळे जाण एकठांय जावन आमी सगळे जाण एकूच मंच करुया. नाजाल्यार म्हाका दिसता म्हादई वतली आमची सांगल्या प्रमाणे तुजे मोले वयतले आनी मेलावली वयतले. हे फक्त वचून गोंयाक काबार जावपाचें, काबार करपाचें हेचो षडयंत्र जो आसा तो आमी हाणून पाडूंक जाय. ह्या खातीर हांव मागणी करतां. म्हादयचेर आमी प्रोग्रेसीव फ्रंट ऑफ गोवा म्हणून आंदोलन साधारण ऑक्टोबर 2019 पासून आमी चालू केले. रस्ता रोको केलो 20 नोव्हेंबर 2019 याद डेट करून दिता. त्या दिसा प्रकाश जावडेकर जे सेंट्रल मिनिस्टर आसात ते आयिल्ले आनी तांचे बरोबर आमची मिटींग जाल्ली आनी तांच्यांनी आमकां ते अलॉंग विथ द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, एक्सिडेंटल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा मिस्टर प्रमोद सावंत आशिल्लो आनी तेन्ना ताणें सांगिल्लें की आमी गोंयचो इंट्रस्ट दवरतले म्हणून.
म्हाका याद जाता त्या वेळार आमी ताका स्पश्ट विचारिल्लें तूं कोणा वाटेन आसा तें पयलीं सांग वेदर आर यू विथ गोवा गोंयचो मरे सीएम काय तूं कर्नाटकाचो बाजू घेतलो ते पयलीं स्पश्ट कर. ऑफकोर्स हांव गोंयचो जाल्यार तूं आज कितें करता तुवें आज कितें केलां हें तुका आज उत्तर गोंयच्या लोकांक दिवचें पडटलें. आज आमी तुका विचारता तुजो स्टँड कितें आसा अजून तुजो स्टँड आमकां पळयिल्लो आसा तुजो भितरल्यान जे तुमचें सेटींग चलता तें सेटींग आतां लोकां समोर येता. सेंट्रलाक भारतीय जनता पार्टी, कर्नाटकान भारतीय जनता पार्टी सरकार, गोंयान भारतीय जनता पार्टी सरकार, पण गोंयाक सदांच कमी लेखतात. गोंयाचें हित अजून पर्यंत खंयच्याच सेंट्रल म्हणजे आतां जे भारतीय जनता पार्टीचे सेंट्रलाक गव्हर्नमेंट आसा ताणें सुद्दां हित म्हणटा ते गोंयचे जपूना. गोवा हो मोठी राज्यां जी आसा महाराष्ट्र, कर्नाटका एक तांचे हित राखपा खातीर गोवा म्हणजे तांचे बरें करपा जाय तांकां जर ऑन द कॉस्ट ऑफ गोवा तांचे बिजनस वाडोवपाचो ऑर वॉट एवर तांचे उदरगत जावपाक जाय एट द कॉस्ट ऑफ गोवा काय म्हणून गोंया तुमी इतले कमी लेखतात काय म्हणून हांव सांगूंक सोदतां गोवा ही परशुराम भूमी आसा. आतां पर्यंत गोंयच्या वाटेक जो गेला पळय न्ही तो सोंपला. म्हादय आणि मोले दीज आर लंग्स ऑफ गोवा आणि हे जर तुम्ही काबार करतले येता त्या फुडल्या इलेक्शनाक तुमच्या गोंयच्या सरकाराक हाताचे जे मोठे धाडस केला गोंयच्या इज्जतीचेर हात घालपाचो तांकां हांव सांगूंक सोदतां तुमकां येता ते इलेक्शनाक ताची भोगचें पडटलें. त्याच प्रमाणे हांव सेंट्रलाकूय सांगूंक सोदतां 2013 ह्याच गोंयांत ह्याच भुमीचेर पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आमचे आसात तांची हांगासरूच घोशणा जाल्ली ह्याच भुमीचेर. ह्या भुमी कडेन जर वांकड्या नजरेन पळयलें जाल्यार सेंटराक सुद्दां कितें जातलें पळय हाजी तुमी पळत रावतले. 2024 तेही आसा तेन्ना हांव ह्या प्रेसाच्या तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक उलो मारता आमी सगळे एक जावचे पडटले. दो वी आर स्मॉल इट्स अ स्मॉल स्टेट बट वी शूड हॅव अवर ओन आयडेंटिटी. आमची ओन आयडेंटिटी आमी राखून दवरची पडटली. आमी कोणाच्या मक्तेदारी खातीर ना. वी आर आमच्या भुमी खातीर आमी उबे रावतले हे आमकां दाखोवन दिवपाक जाय. आमी जरी ल्हान स्टेट आसली जाल्यार आमकां बरोबर येवचें पडटलें एका मंचाचेर येवचें पडटलें जावं ते म्हादय आसा जावं मेळावली आसा जावं मोले आसा. हांव सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता की आतां येणारो काळ जो आसा हो सगळ्यांक डिफिकल्ट वतलो. फुडलो आतां ह्या वर्सा जो पावस पडला बेजिकली तो पावस चड पडला पण आमकां ह्या समर सिजन जो येतलो फुडलो जो उन्हाळो जो येतलो त्या वेळार कळटलें की आमचे स्थिती कितें आसा ती. बिकॉज म्हादय इज अ लायफ लायन ऑफ गोवा आनी इफ दॅट लायफ लायन ऑलरेडी डायवर्ट जर जाल्यार आतां सुका पडपाक गोवा म्हाका दिसता चड वेळ ना की तो डिक्लेअर जातलो इज अ ड्रॉट स्टेट म्हणून. सो हांव ही वेळ येवची न्हय गोंयकारांचेर अजून वेळ गेल्ली ना. आमी अजून म्हणटात की आमची म्हादय आमकां जाय आमची म्हादय आमी हाडटले. तेन्ना हांव सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता हे पॉसिबल आसा. सगळे जर आमी एकठांय जाले जाल्यार इट इज पॉसिबल. आमी ह्या सरकाराक कान धरूंक शकता. ह्या सरकाराक आमी आमच्या पांयाकडे पासून हाडपाची आमचे कडेन गोंयकारां वी आर द आमी ते आमचे सर्वंट. आमी तांच्या पांयाकडे वचपाची गरज ना. गव्हर्नमेंटान आमचे कडेन येवपाक जाय असो आमचे कडेन आमी उबें करचें पडटलें आंदोलन. हें सांगून येता तो जो काळ आसा फ्रॉम ऑक्टोबर ऑनवर्ड्स ह्या आंदोलन आमी परत सुरू करतले प्रकर्शान. जो कोविड आसा तो कोविड इज देर स्टील आमी हे आंदोलन जे आसा ते प्रॉपरली आमी करतले. परत एकदा आमी सगळे मेळटले जे रायट मायंडेड आसा तांकां आपूण बाकीच्या लोकांक कन्विन्स करचें पडटलें आमकां. येस वील डू दॅट. लोकांकडे पर्यंत पावतले आमी आनी हें आंदोलन जें आसा तें आतां मोठ्या प्रमाणात आमी सुरवात करतले. प्रश्न असले विचारतात. But then what is the option left? Do you think so? Still we have options left on this issue of Mahadev because now diverting already झाला. जो पहिल्या जगात तरी कितलेच चांगले आम्ही काय करणार आपण ते करीतच नाही. Goa government still has an option left. No, now the Supreme Court has to intervene and stop the diversion which is taking place. Why
Why is Goa doesn't have an option? The Supreme Court is Goa, not open. The Madhe tribunal is already closed. yeah. They are not even looking ahead of opening that Madhe to give jurisdiction before as soon as the tribunal gave an order. All the three states, including the center, gave objection to the order. Leaving aside the objection, they have notified it, which is the biggest crime which can be taken up in the Supreme Court by the state government. Option ना म्हणा जायत option आहे. The Goa government with the WRD Water Resources Department is gone to sleep and trying to put bones to sleep. Because there has been no reaction from the chief minister. Reaction, they have to wait to the Supreme Court. Totally. आयज सीएम दिल्ली गेलो फाल्यां पीएमाक मेळपाक आनी मादेचो इशू आनी मायनींग इशू घेतलो सो तेजो यूज जातलो म्हणटा तुमी म्हाका दिसता तो आपलो इंटरेस्ट पळोवपाक गेला ते कदाचित ताका आपयला आसतलो थंय तो आपलो इंटरेस्ट दॅट इज मायनिंग हिज मेन इंटरेस्ट इज मायनिंग ताका म्हादयचें कितें पडलां आमच्या लक्षान येतलें आतां तें जेन्ना तो येता खंयच्यान वी वील कम टू नो ताचो इंटरेस्ट खंय आसा तो ताचो इंटरेस्ट मेन इज मायनिंग ताका जर हांगा चड जर जागो हांगा बॅरल लँड जर जाता जाल्यार इट्स गुड फॉर हिम ही कॅन परचेज कोण नांव कशें आसा ताची खबर आसा आमच्या सीएमाचें नांव कितें म्हणटात ताका तें Though Reginald is here, would you like what other MLAs has to say on this issue? Because Reginald though mato hai dusrani utang naga. So would you also on through this platform demand from other MLAs? Of Come on, course, say. of course. हातून फक्त एक क्लॅरिफाय करता आमचें तें सांगपाचें उरलें आमचो फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन जो आसा पळय तो आमी तुमच्या समोर येतलेच बिकॉज दॅट एक्शन वील बी आंदोलन पण ताज्या पयलीं आमी 40 आमदाराक वचून मेळटले तांचो से घेतले तुमचें म्हणणें कितें तुमी कोणा बरोबर आसा या फटींग सरकारा बरोबर आसा की लोकां बरोबर आसा की म्हादय वाचोवपाक तुमी आसा वी वील आस्क एवरी एमएलए रिजनल बाबान हांगा क्लियर केलें तांचे कडेन वचपाची गरज ना ही इज वोकल तांच्यांनी पयलीं म्हणिल्लें आसा की ही इज फॉर म्हादय ही इज फॉर मोले ही इज अगेन्स्ट डबल ट्रॅकिंग तांच्यांनी सगळें सांगिल्लें आसा उरलेले 39 एमएलए आसा पळय तांचे कडेन आमी वतले तांकां जाप विचारतले की तुमी योगी कित्याक आसा काय Do you demand that they should also come openly like Reginald? Yes, Of course, yes, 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 they yes. should. Yes. They should all come, irrespective. Or they should give their stand. They should clear it up. पण पहिली गजाल म्हटल्यार आज रिजनल बाब हांगा ओपनली आयिल्ले आसा अशेंच उरलेल्या आमदारांनी ओपनली येवचें पडटलें आमी फाटीं सांगिल्लें जेन्ना आंदोलन स्टार्ट जाल्लें तेन्ना दीस इरिस्पेक्टीव ऑफ पॉलिटिकल पार्टी सगळ्यांनी म्हादयक लागून एकठांय येवंक जाय म्हाका याद आसा एका चॅनलाचेर जेन्ना आमची डिबेट जाल्ली तेन्ना भारतीय जनता युवा मोर्चाच्या एकट्या भुरग्यान कार्यकर्त्यान सांगिल्लें की जर म्हादयच्या अगेन्स्ट कितें ना कितें केलें सेंट्रल गव्हर्मेंटान वी वील बी द फर्स्ट पर्सन टू कम ऑन रोड म्हणून हांव तेंचे कडेन मागता भारतीय जनता युवा मोर्चा कडेन मागता की ह्या रस्त्याचेर आमी तुमच्या बरोबर रावता इतलेंच जर तुमकां कापस्ताद आसा भायर सरा आमी तुमच्या बरोबर रावता 40 आमदारांक हांव उलो मारता की तांच्यांनी Goa should come out. येस 40 आमदारांक उलो मारता की तांच्यांनी आपलो स्टँड ऑन म्हादय मोले हे विशय एक क्लियर करचो पडटलो दिस इज हाय टायम नाव आता 39 आणि 39 MLAs have to come out. इवन जे आमचे MP दोन जे आज पर्यंत न्हिदल्या तेंच्यान गरज नाही, नाही. तिथं स्टँड कांयच ना तांचो केन्नाच आसलो ना आणि हांवें डायरेक्ट सांगला कितें सांगला दॅट आय हॅव कम एज एन एमएलए कुठले लोकांक म्हाका निवडून आला हातीकाय आय हॅव टू से थँक्यू टू देम दे हॅव गिवन मी एन ऑपॉर्च्युनिटी टू कम एज एन एमएलए हांवें सांगला वीच पार्टी आय हॅव कम इट क्रॉस पार्टी लायन्स and even if today if the party is changing and doing something else for the interest of Goa lies first. RGA के साथ कोई युवा बरोबर Sorry. RG रेवल्यूशन गोवा तांकां आमी आमचें अशें म्हणणें आसा की एवरीबडी Everyone. गोंयच्या हिताक लागून जेका दिसता की हितून गोंयचें हित आसा म्हादय वाचोवप हें गोंयचें हिताचें आसा तातूंत मागीर जेंका इंट्रस्ट आसा जेंका गोंयचेर खरोखर प्रेम आसा हांव म्हणटा खरोखर काळजांतल्यान गोंयचेर प्रेम आसा पळय तांच्यांनी सगळ्यांनी भायर सरचें पडटलें आमी संस्थांचें खंयचें नांव घेवचें ना कारण गोंयांत खुबश्यो संस्था आसा जे काम करता आपआपल्या क्षेत्रांत काम करता पण म्हादय पण लायफ लायन ऑफ गोवा एक असो इश्यू आसा ज्या जाग्यार प्रत्येक संस्था प्रत्येक NGO हेंच्यांनी बरोबर एकठांय येवचें पडटलें Attention the divert. government total failure government total failure Totally failed.
I will raise this in the assembly. I will be telling this in the assembly. Yeah. And अनेक point clarify करता. तू म्हणता कोण आनी येवपाचे हा, कोण support करपाचे हा. It is not because of the people that are here. It is the issue. From 2012, agitation I was Congress MLA. I remember one agitation which I used to go at a casinos, Aam Aadmi versus against casinos. And 2012 and Congress मध्ये सारखे धाडायताले. आणि हांव एकलो आमदार काँग्रेस वयता तेन्ना म्हाका तेच मात सायडीक उरताले कित्याक हांव काँग्रेस आमदार म्हण. बट आय शुड नॉट गो बिकॉज म्हाका सायडीक उरताले म्हण. हांव वयतालो इश्यू लागून. आय वॉज अगेन्स्ट कसिनोज. आज कसिनोज कोणें बंद केले? आज देवान बंद केले कसिनो. कोणा कडेन बंद करूं जावना. आणि टाइम पडले तेवूय बंद करतलो सगळे हे मदे बदे बादया नावान नी कोण हे पण स्वार्था लागून ती पत्राची बसलाय ते देव बंद करतलो. एशको कोरोना जायना जाल्यार आनी कितें जाय. आता ते म्हणटले कितें original Center is not taking any interest in Goa. So you think Goa is the biggest cash cow for center? Because Cash cow for center? of course कॅश कावून दादान गेले आणि आता आनी घेवपाक सोदताय मरे. इट इज सो सिंपल. इलेक्शना या म्हणून बसपाक कापासतात ना मरे तांकां. आता थोडे म्हणपाक आसा रेजिनाल्ड बाब आमचे बरोबर आसा म्हणजे दिस इज काँग्रेस थिंग. No. इट इज नथिंग. No. ही इज पीपल्स मॅन. ही हॅज स्टूड विथ द पीपल एट ऑल द एजिटेशन्स. आय रिमेंबर हिम कमिंग फॉर चिपको आंदोलन कोर्ताली सुद्धा झाडां मात थंय सुद्धा एवरी टाइम इज कमिंग. इट इज नॉट काँग्रेस बीजेपी आमकां कोण लागना. We want the whole of Goa and all the 39 remaining MLAs to come up over on the issue of Madhuri. And I have said also that I have not come here as a Congress MLA. I have said it very clearly. Reginald, for you, are the issues of the state more important than party? That you, because you are seen everywhere. That- उरलेले MLAs मात्र hardly दिसती पडटा. You want me to write in my blood and give you? I'll write in my blood and give you. Okay. I always say it. I'll write in blood and give you. I'll sign and give you. Come on. काल मुख्यमंत्रीचो स्टेटमेंट आशिल्लो IITचो प्रकल्प मळावरीचो तेचेर तुमचें कितें स्टँड? मुगेले? हय. See, इथे जायते गव्हर्नमेंटान फोर्सफुली करू जायना. Government has to take people into confidence. I got one issue in Gutturi which is going on. म्हणलं ते आमकां लेप्रोसी लेना की ते पुलीस डायरेक्ट पुलीस हे घालू शकताय. IRB quarters घालू शकताय. We are objecting towards it. We will not allow forcefully to do something. So those people have to look after those issues. थिंगाच्या लोकांनी तेंगे इश्यू घेवन बसताय. आपल्या लोकांना we will support. गव्हर्नमेंटची प्रॉपर्टी म्हणटात. Huh? गव्हर्नमेंटची प्रॉपर्टी आणि आम्ही Yes, करतले. still take the people into confidence. Do something. Let us come to terms. So the people don't want it. People don't. When the people don't want it, how they can push it? कित्याक IIT घालपाक फक्त मेळावलीची गरज ना. See, we are not opposed to IIT. चिमला IIT घालपाक सोदताले. In my speech, I made it clear. IIT we need in Goa, but not at the cost of burying चिमलाची जी लेक आसा वयर हिलाचे ती बरी करून IIT नाका. बॅरल लँड जायते कडेन आसा गोंयांत. जेन्ना वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेट जाली, nobody opposed. There are many projects, NGOs don't oppose. So, जे बॅरल लँड आसा थंय घालात. But people of Melavali are opposing. They don't want it. So how the government is pushing it? In 2019, in 2000, एक मिनिट ना मात्र कमी सेम प्रश्न. आज लोकांक जाय ते घडपाक जाय. हांवें तेच म्हणिल्लें की ऑल दीस 40 MLAs आर ते कोणा खातीर आयल्या? इट इज फॉर लोकां खातीर ते पावल्या. लोकांक कितें जाय तें जावपाक जाय. मेळावलीचे लोक जर विरोध करता, येस तांकां खबर आसा कित्या खातीर विरोध करता ते. सो दे आर व्हेरी मच रायट इन दॅट एंड वी सपोर्ट दॅट. Okay, in 2019, you have blocked the national highway Rasta Road and you called a deputy CM on the road, Purori. So we have seen that KJ Salgankar, which is this and rest of the other MLAs, including their own county of Sierra along with you. Are they will be on the board in coming of the time? Or they will be back on the board in coming of the time? No, they were not on our board. Not on your board, in overall. No, We no, see no. that is going to approach to them. As far as All. आमचे Exactly. All. let me clear. As far as Save Madai is concerned, we welcome everyone. It is a issue that is
आमकां आमची लायफलायन जी आसा ती जर आमची वता आनी ताका लागून जर सगळे आमच्या बरोबर येता एट वन प्लॅटफॉर्म आमकां विरोध कित्याक करपाक जाय? आता फॉर एक्झाम्पल तुवें नांव घेतलें विजय सरदेसाय इज MLA मरे सध्या आसा, रोहन खंवटे MLA आसा. सो आतां 39 MLA जे उरल्या, रिजनल बाब ऑलरेडी आमच्या बरोबर हांगा बसला. So 39 तेय येतले. We have to approach them. Are you in touch? Let me come in again. GSA go against coal. Olonce Simois. Okay, मागीर Alina Saldana double. So the people who are actually on board and they are not, but all collectively people are going to come together. As We far are as appealing to everybody. Yes. We are appealing to everybody to come together. Now on the issue of On this issue- Mole, Madam Alina Saldana has, we have already approached her, she's with us. Mole issue. Okay. So Mole Mole issue. Yeah. So as in future, we'll try to get everybody on one platform for all these major issues. Like Mole, like Madai, it has to be addressed at one from one platform. ना सगळ्यांनी एक गजाल लक्षात घेऊन जाय. इट इज नॉट रिजनल बाग, इट इज नॉट विजय बाग, इट इज नॉट अर्ली, इट इज नॉट काँग्रेस, इट इज नॉट BJP. इट इज एंटायर गोवा अँड वी वॉन्ट टू सेव्ह गोवा. आता जर गोंयाक वाचोवपाचें आसा जाल्यार एवरीबडी हॅज टू कम ऑन बोर्ड न्ही. River is not part of any political party. River belongs to everybody. आणि उदक फक्त म्हाका आनी तुका नाका, उदक 40 आमदारांक जाय न्ही. सगळी ती मॅसिव एक फावट हें जाल्लें की कोंकणी मराठी टायमार सगळो लोक भायर सरलो तसो येवपाक जाय ना. तें आतां भाषा कोंकणी मराठी भाषा येवपाक म्हणजे तो क्राऊड. कोंकणी मराठी म्हणून डिवायड केले ते डिव्हिजन कोण नासतना लोकांक येवपाक उदकाक कोण लागना. उदकाक जात कात रिलीजन धर्म कांय लागना. थँक्यू. सगळ्यांचे देव बरें करूं.